बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्यानो आम्ही भाग्यवंत हप्त्यांत पाय तेंकला जेजून कुर्सार मरण कष्ट मरण आपणावन आमचे पासून सोडवून हाडल्या आणि ह्या हप्त्यांत आम्ही जेजूच्या ह्या विशेष कश्टां वयर नियाळ करतेले हांव ताच्या मरणा वयर आमी नियाळ करतेले हांव आमचे बसत आपणाकच कुर्सार समर्पण दिल्लो जेजू आमकां नवे सांव हाडटा बरेपण हाडटा बरी भलायकी तो हाडटा आमच्या पातकांचे बोक्साने तो हाडटा त्या सोम्या जेजूक आमी आराधन करया दिंबेर पडया गावया गायन ये देवा बापा तूं सर्गींच्या आमच्या गायन बुकांत पेज नंबर 26 ये 13 ये देवा बापा तूं सर्गींच्या सरपडोन तुका आमी नामान करता. ये देवा बापा तूं सर्गींच्या सरपडोन तुका नमन करता. हे देवा बापा तूं सर्गींच्या सरपडोन तुका नमन करता. आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. ये जेजू ख्रिस्ता तूं सर्गींच्या सरपडोन तुका नमन करता. आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. ये पवित्र आत्म्या तूं सर्गींच्या सरपडोन तुका नमन करता. आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाच्यानो आयजाया प्रवादी अध्याय 43 पयली वळू देव म्हणटा तूं म्हजोच जावन आसाय तुजो हांव निरंतरी मोग करता तुका हांव तुज्या नांवान आपयता कित्याक हांव तुजो बापय जावन आसा आनी तुमी म्हजीं मोगाचीं भुरगीं जावन आसात. त्यास देवान आपल्या एकल्याच पुता जेजूक आमच्या सर्वस्वा पासत
आमकां सोडवून हाडच्या पासत, पातकांतले आमकां सुटोवच्या पासत, नवें जिवीत आमकां दिवच्या पासत ताका ह्या संवसारान धाडलो. मनशा कुळाचो उजवाड जावन, मनशा कुळाचो संतोश जावन, मनशा कुळाक शांती समाधान हाडूंक, सर्गराजावेची वाट दाखोवंक ताणें आपल्या पुताक ह्या संवसारान धाडलो. आनी हो जेजू जावन आसा देवाचो विश्वासी आनी कश्ट सोसून आसचो सेवक. आपणाकच खाली कर्ण आमचे पासत, आमच्या साल्वासांव पासत, आमकां सोडवून हाडच्या पासत, आमकां बाचावी हाडच्या पासत, हर एका दिसा आमकां नवें जिवीत दिवच्या पासत तो खुर्सार मेलो. आनी तोच जेजू मोगाच्यानो ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आमचे समोर खरोच हजर आसा. जंय तेवंत देव तो जावन आसा. तुका आनी म्हाका ह्या घडये आपयता. येया म्हजे सरशीन तुमी समेस्त कश्ट येल्यानो, वजन वावयतेल्यानो, कश्टांक सांपडल्यानो, बेंबिरांतेंत आसल्यानो येया म्हजे सरशीन. हांव तुमकां विशेव दितां, सांत्वन तुमकां दितां, बुजावण तुमकां हांव दितां. तुमचे कश्ट संकश्ट हांव पयस करतां. तुमचे संगी हांव सदांच आसां. तुमी म्हाका सांडून गेल्यारय हांव तुमचे संगी सदांच आसां. म्हज्या वेंगेन तुमी रावा. तुमच्या काळजांत एक बरो जागो म्हाका तयार करा. हांव येतां आनी तुमचे संगी रावतां. तुमकां बरेंपण हाडून येतां. जैत तुमकां हांव लाभयतां. सर वायटांतले, विघ्नांतले, आणवारांतले हांव तुमकां निवारतां. आयजाया प्रवादी अध्याय 49 15-16 वळींत देव म्हणटा, एक आवय तरी आपल्या भुरग्याक विसरात, पूण हांव तुमकां केदींकच विसरचो ना. एक आवय आपल्या मोगाच्या पुताक तरी विसरात, पूण हांव तुमकां केदींच विसरचो ना. मोगाच्यान आमकां कळीत आसा आमच्यो आवयो आमचो जायतो मोग करतात. तांकां कितले कश्ट भोगल्यारय आपल्या भुरग्यांक ती केदींकच सांडिनात. पूण देव म्हणटा, जर तरी तुमची आवय तुमकां सांडीत, तितल्या मोगान सांबाळची तुमची आवय तुमकां सांडीत तरी हांव तुमकां केदींकच सांडिचो ना. कित्याक हांव तुमचो मोग करतां. मोगान हांवें तुमकां रचलां. सर्गराजाक तुवें येजय, म्हजे खातीरच तुका हांवें रचलां. त्या सोम्याक आमी निरंतर अर्गां दिवंक फावो. ताची महिमा आमी गावंक फावो. ताका आमी आराधन करूंक फावो. आमचें जिवन ताच्या पांया तळा समर्पण करून जिवंक आमी फावो. त्या सोम्याक आमी निरंतर उलो मारया. तसो आदार आमी मागया. ताची ससाय आमी मागया. आमच्या गायन बुकांत दैवीक गायना नवो कोंकणी बूक जिणयेच्या कश्टा वेळार सोमी आमचे संगी सदांच आसा म्हणलें हें गायन आमी गावया. पेज नंबर 124 E28. खरी एका घडये जेजू आमचे संगी आसा. संतोष आसतनाय, कश्ट आसतनाय, बऱ्या भलायकेंत आमी आसतनाय, पिडेशिडेंत आसतनाय, खरी एका घडये जेजू आमच्या जिवनांत खरोच हजर आसा. आमकां बरेपण तो हाडटा, सोडवण तो हाडटा.
चड तराच्या नालिसायांतले तो आमकां भायर हाडटा, जंय तेवून तो आमकां करता. आमचे पासून तूं ते कश्ट मरण सोंसलो जेजू, खुर्सार आपणाकच खाली केल्लो जेजू, तुजे आनी म्हजे पासून सदांच आमच्या काळजान तो जियेता, सोडवून तो हाडटा. ताका आमी उलो मारया. आमच्या वैयक्तीक जिवनांत, आमच्या कुटुंबांत, सगळ्या मनशा कुळांतय तो ताचें रास करूं, ताची पदवी तो चलोवन व्हरूं. जिणयेच्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुकानी सुख रसलो तोच सांभाळता सदा. जिणयेच्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुकानी सुख रसलो तोच सांभाळता सदा. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, आस्तलो पंत पर्यंत लागींच हांव तुज्या. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, आसलो पंत पर्यंत लागींच हांव तुज्या. वय मोगाच्यानो आमच्या जिवनांत कश्ट संकश्ट येत आसतना, पातकांत आमी सांपडटा आसतना, आमची आर्थीक परिस्थिती पाड जाता आसतना आमी खंगल जाता, आमी भियेता, आमी खावचे येता. जिवन कशें चलोवचें म्हूण आमकां सबारपणी कळना. देवाचेर आमी विश्वास दवरया. म्हजेर विश्वास दवरा म्हणटा स्वामी जेजू क्रिस्त. देवाचेरय विश्वास दवरा, कित्याक हांव तुमचे संगी सदांच आसा. जिवनाच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे संगी सदांच आसा. तुमकां हांव केदींच सांडिना, सोन घालिना. सुवांसो वांजेल 10 अध्याय 10 वळ हांगासर जेजू म्हणटा, बरोवन वमतोच्या मापान जिवीत दिवंक म्हणून हांव आयलां. दुसरो कसलोच उद्देश म्हजे लागीं ना. म्हजेंच जिवन हांव खुर्सार समर्पण करन तुमकां सोडवून हाडटा, बरेपण हाडटा, बरी भलायकी हांव तुमकां दितां, तुमच्या मोतीक उजवाड हांव दितां, तुमचो खाळो खावन धांवडायता. भिये नाकात, धैर्य घेया. हांव तुमचे संगी सदांच आसा. चंचल जायनाकात, खंगल जायनाकात. तुमचे संगी हांव सदांच आसा, लागींच आसा. तुमच्या काळजांतच हांव जियेता. तळणींत सापडतना अंकारांतल्या त्या पासांत कुर्साची सावळी ताची दाखयता सकी दिशा. तळणींत सापडतना अंकारांतल्या त्या पासांत कुर्साची सावळी ताची
दाखयता सारकी दिशा चंचल जायनाका कंगाल जायनाका असलो पंत पर्यंत लागीस हांव तुझ्या चंचल जायनाका जे सर कष्ट संकष्ट आम्ही जेजूक समर्पण करूया जायनाका आमची पिडा शिडा एकसुरपण निराशपण असलो पंत पर्यंत सगळे आम्ही जेजूच्या पायांतळ समर्पण करूया लागीस हांव तुझ्या चंचल जायनाका लागीस हांव तुझ्या कंगाल जायनाका चंचल जायनाका अखेर पर्यंत हांव तुमचे संगी आसा कंगाल जायनाका तुझ्या लागीं हांव आसा असतलो तुझ्या काळजांत हांव आसा पर्यंत म्हाका पटलून धर तूं लागीस हांव तुझ्या हांव तुका केदीक सांडिसोना लागीस हांव तुझ्या हांव जावन आसा विश्वासी सेवक लागीस हांव हर एका मनशा कुळाक न्याय नीत दिवंक समाधान हाडूंक बरेपण हाडूंक हांव आयलां सबार जाणांनी मोगाच्या न्हू तांचे कश्ट संकश्ट उसारल्यात सबार जाणांनी आमच्या मागण्याची गरज उसारल्या सबार जाणांक आमी आमची मागणी बसयल्यान तांचो सर्वांचो ह्या घडी आमी उगडास काडया खुर्सार मेल्लो जेजू आमकां साल्वासां वाटच्या पासत आपणाकच त्याग केल्लो जेजू तुका आनी म्हाका ह्या घडये पळयता ताची नदर तो आमच्या जिवनाचेर तो घालता भिये नाकात खावजे नाकात धाकशे नाकात धैर्य घेया जाकोबाचें पत्र 5 अध्याय 13वी वळींत आमी अशें वाचता तुमचे मदें कोणी अडचणेंत आसा ताणें मागणें करी जाय तुमचे मदें कोणी अडचणेंत आसा कश्ट संकश्टांत आसा एकसुरपण तुका दोसता निराश जालाय तुजी आर्थीक परिस्थिती पाड जाल्या जिवनांत कशें मुखार चलचें म्हणून तुका कळना तर सोमी म्हणटा ताणें मागणें करी जाय निरंतरी मागणें करी जाय खळमीत नासतना मागणें करी जाय सांत मोनिका आपल्या पुता अगोस्तिना पासत निरंतरी मागणें करता 30 वर्सां पर्यंत आपणाचो पूत फाटीं येतलो सुकोवन गेल्लो म्हजो पूत देवा सरशीन फाटीं येतलो म्हणल्या बरोशान भावार्थान फातयेनेन खळमीत नासतना ती मागता आनी देव तिचे मागणें आयकता ना केवळ तिचो पूत परिवर्तन जाता बदलता इगज मातेन ती एक विशेष सांत जाता तर मोगाच्या न्हू आमचे सर कश्ट संकश्ट पिडा शिडा एकसुरपण कितेंय आसा तें सगळें आमी ह्या जिवंत जेजूक समर्पण करया खुर्सार मेल्लो जेजू प्रत्येक जावन ह्या हप्त्यांत ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत जेजूच्या कश्टा मरणाचो आमी उगडास काडटा कितले कश्ट ताणें सोंसले आमकां सोडवून हाडूंक आमकां बाचावी हाडूंक आमच्या पातकांतावन आमकां सुटका दिवंक सर्गावेची वाट दाखोवंक त्या जेजूक आमी आपया ते दळा आमकां बाचावी लाभतेली सोडवण लाभतेली बरेपण आमी आपणायतेलें हांव सर्गराजाच्या वाटेर आमी मुखार सरोंक आमकां साध्य जातलें तर आमच्या गायन बुकांत गव्या गायन पेज 110 E4 जेजू म्हाका आनी तुका आपयता
ताच्या वेंगेन तो आमकां घेता. आमचे सर कश्ट संकश्ट तो निवारता. शांती समाधान तो आमकां दिता. आमी हर एकली ह्या संवसारांत शाश्वत शांती आशेत हांव, संतोष आशेत हांव. कश्ट संकश्ट आयल्यारय संतोषान जिवंक आमी आशेत हांव. तें सगळें दिवचो जेजू तुका आनी म्हाका ह्या घडये आपयता. ताका आमी आमच्या जिवनांत स्वागत करया. आमच्या काळजांत एक बरो जागो ताका आमी फावो करया. तो आमच्या जिवनांत येतलो, रावतलो. शाबेतायान तो आमकां ताच्या वाटेन चलोवन व्हरतलो. हें गायनान आमी गावया आनी ताका आमी आराधन करया. जेजू म्हाका आपयता, मोगान म्हाका पळयता. वेंगेन ताच्या तो घेता, पातकां म्हजी बक्षिता. जेजू म्हाका आपयता, मोगान म्हाका पळयता. वेंगेन ताच्या तो घेता, पातकां म्हजी बक्षिता. सकडी म्हणया जेजू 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 जेजू. जिणेंत आमी खांगाळ जाताना जेजूक आमी उलो मारया. खंयची दुखींत आमी बडतरसतना, एकसुरपणांत आमी निराश जात आसतना जेजूक आमी उलो मारया. ताणें म्हळां तुमकां हांव साकर म्हणून आपयना, बगार तुमकां हांव म्हजे इश्ट म्हणून लेखतां. आमकां इश्ट म्हणसो जेजू आमकां लागींच आसा. आमच्या काळजांत तो जियेता. आमकां तो वेंगून धरता. ताका आमी उलो मारया. कांयच उणें आमकां जावचें ना. सर तराचें बरेपण तो हाडून येता. जिणेंत कंगाल जाताना, खंयची दुखीन बुडताना, सोम्याक उलो मारताना, कांयच म्हाका उणें ना. जिणेंत कंगाल जाताना, खंयची दुखीन बुडताना, सोम्याक उलो मारताना, कांयच म्हाका उणें ना. मोगाच्यान आमची सर मागणी, आमची तेसावां, आमच्या काळजाचे सर आठे विटे त्यास जेजू समोर आमी ह्या घडये दवरया. आमची सर जिवनाची योजना, जें कितें आमी आमच्या जिवनांत अपेक्षीत हांव करूंक आशेत हांव, तें सगळें आमी जेजूच्या पांयां समर्पण करया. सबार जाणांनी हांगासर तांची मागणी धाडून दिल्यात, ती आमी आतां त्या जेजूच्या पांयां समर्पण करया. जल्माचो आचरण करच्या सबार जाणांनी हांगासर देवाक अर्गामीस भेटयला. 31st बर्थडे आचरण करता जोहानस डेनिस सिक्वेरा, मारोली टाउन. क्लाइड लेविस, कालगरी, कॅनडा टाउन. प्रीतम जॉय कार्डोजा, बेलमन टाउन.
नॅन्सी मचादो उद्यावर तावन ह्या म्हयन्याच्या 23rd 70 वर्सांचो जल्म दिवस आचरण केला. सायमन वलाडो सांताक्रूज तावन देव हांचेर आनी जल्म दिवस आचरण करच्या सर्वांचेर ताची दराळ बेसांवां वतूं तांकां संतोश दादोसकाय फावो करूं म्हणून आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. ऐकमचे प्रार्थन येसम्या. देवान आपल्या जिवनांत केल्ल्या सर बरेपणा पासून सबार जाणांनी अर्गामीस हांगासर भेटयलां. बॉस्को सावियो पिरेरा, आल्दिता आल्फिनो डिकॉस्ता आनी कुटुंब देवाक अर्गामीस भेटयतात. रिचर्ड लिना फेर्नांडीस देवान आपणाचेर वतल्या विशेष बेसांवां पासून डिवायन मर्सीक अर्गामीस भेटयतात. सारा आन बेंगलोर तावन देवान आपणाच्या जिवनांत केल्ल्या सर बरेपणा पासून मिसाचें बलिदान भेटयता. फ्लोरिन डिसोजा महाकाळी मुंबय तावन लिझी फेर्नांडीस BC रोड तावन जसिंता वेगस बंटवळ तावन आनी देवाक अर्गामीस भेटयता. विजय सल्डाना संतेकट्टे तावन संगतस मोगाच्या न्हू सबार जाणांनी विशेष ते सवा पासून हांगासर मिसाचें बलिदान भेटयलां. आपल्या परिक्षेंत 10th स्टँडर्डाच्या परिक्षेंत बरें फलितांश मेळच्या पासून मिसाचें बलिदान भेटयलां. वियोला पिरेरा बचपे तावन बऱ्या भलायके पासून मिसाचें बलिदान भेटयलां. एल्रिक लेविस बरी भलायकी मागून मिसाचें बलिदान भेटयलां. जेत्रू सिक्वेरा किरेम तावन एग्जामांत तशेंच ड्रायव्हिंग लायसन्स बेगीन मेळच्या पासून मिसाचें बलिदान भेटयलां. आदिल नोरोन्ना दुबय तावन SSLC परिक्षेंत बरें फलितांश मेळच्या पासून मिसाचें बलिदान भेटयलां. ब्रिस्टन फेरावो बळकुंजे तावन एक विशेष तेसां पासून मीस भेटयलां. लिन मिरांदा मुंबय तावन लूसी मिरांदा संतेकट्टे तावन लिल्ली सिक्वेरा मुंबय तावन जॉन मोंतेरो मूडबिद्री तावन आनी बऱ्या भलायके पासून मिसाचें बलिदान भेटयलां. नॅन्सी रॉड्रिगस पेर्माय तावन देवांची सर मागणी आयकून तांणी आशिल्लें सगळें फावो करून दी म्हणून आमी मागया. आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. ऐकमचे प्रार्थन येसम्या. कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांचो उगडास काडून तांचे पासून हांगासर सभा जाणांनी मिसाचें बलिदान भेटयलां. सोल ऑफ बेनेडिक्टा अँड फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्ग तावन सोल ऑफ जॉर्ज डिकुर्ना, सोल ऑफ पौलिन डिसोजा कोडियल तावन 29 वर्सांची डेथ एनिवर्सरी आचरण करच्या चार्ल्स नोरोन्ना पासून मिसाचें बलिदान भेटयलां. फजीर तावन देवादीन मार्सेल आनी आलिस फेर्नांडीस, देवादीन ग्रेगोरी पिंटो निरुडे तावन कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वां पासून मिसाचें बलिदान भेटयलां. गिल्बर्ट नोरोन्ना किन्नीगोळी तावन सोल ऑफ चार्ल्स सल्डाना चिकमंगळूर तावन देवादीन मार्सेल आलिस फेर्नांडीस, देवादीन डॉल्फिवास मंगळूर तावन देवादीन फेलिक्स सुवारीस मुक्का तावन देवादीन जॉन आनी प्रिया क्रास्टा, देवादीन रॉबर्ट लोबो संपिगे तावन कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वां पासून आनी पर्तगालींतल्या सर अत्न्या पासून मिसाचें बलिदान भेटयलां. नॅन्सी रॉड्रिग्स पेर्माय तावन देवादीन वलेरियन हेनरी पिंटो कुडुपू तावन देवादीन कॅलिस रॉड्रिग्स सांताक्रूज तावन देवादीन रेमेदिया सांतुमायर आनी जेन पिंटो कुर्ला वेस्ट तावन कुटुंबांत अंतरलेल्या सर संध्या पासून मिसाचें बलिदान भेटयलां. सेबास्टियन वलाडो सांताक्रूज ईस्ट तावन देवादीन विलियम मचादो आनी आमच्या कुटुंबांत तशेंच
साबार जाणांनी तांच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांचो उगडास काडून मीस भेटोवंक आमकां विचारला तांचे सर्वां पासून आमी मागया आयकमचें प्रार्थन येसोम्या आयकमचें प्रार्थन येसुम्या. मोगाशानो आतां आमी दिंबयेर पडया आनी त्रिएक देवाचें आशिर्वाद घेवच्याक आमकां आमी आयती करया. जेसू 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 जेसू. तुझेशी बापा म्हज्या काळी जोगडा तुका परवसन तुझेशी आयला बापा आशीर्वादी म्हाका बापय सारक्या मोगान तुज्या ल्हानपणी हांव वाडतलो संवसारी आशा कुशांक संपडून हांव मोग तुजो विसरून गेलो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्याय सवे आसो. मोगाशानो भाग्यवंता हप्त्यांत आमी पांय तेंकला हो जावन आसा हप्तो आमच्या सोडवणेचो एक भाग्यवंत हप्तो जावन आसा. देवाक सडीत मापान लागीं सोडचो हो एक हप्तो जावन आसा. आमची पातकी जिनी सांडून सर्गींचें राज आपणावंक मुखार सोडचो एक विशेष वेळ जावन आसा. जेजून आमाचो मेस्त पासत खुर्सार आपलो जीव त्याग केलो. तसो जेजू तुका आनी म्हाकाय ताच्या वाटेन चलोवंक सतानितीच्या वाटेन चलोवंक प्रामाणीकपणान जियोंक उलो दिता. हेरां पासत आमी आमचें जिवन निरंतरी त्याग करन आपणाकच खाली करन जियोंक जेजू ह्या हप्त्यांत तुका आनी म्हाका उलो दिता. मागण्या रजारांत आमी हो हप्तो करची जाय. जेजू संगी मागण्यांत आमी हो वेळ करची जाय. ते दळा आमी आशिल्लें सगळें देव आमकां फावो करता. बरी भलायकी तो आमकां दिता. संतोश समाधान दादोसकाय तो आमकां दिता. आमच्या जिवनांत तृप्ती तो आमकां दिता. तर मोगाच्यान आमचे दोळे आमी दांकया. आमचें सगळें जिवन आमी त्याच खुर्सार मेल्ल्या जेजूक समर्पण करया. तसो आदार आमी मागया. ताची ससाय आमी मागया. तसो उजवाड आमी मागया. आमच्या जिवनांत आसलें सर तराचें पातकाचें सैम तो खाण उडोवन दी. खाळोक धांवडावन दी आनी ताच्या उजवाडान ताच्या स्पिरितान ताच्या जाणव्यान तो आमकां बरोवन दी म्हूण मागया. आतां भावानो आनी भयणीनो आमची सर पातकां आमच्यो सुखी आमचें उणेपण आमी वळखून घेवया. देवा बापा लागचें भोगसाणें आमी मागया. संगी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान दुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगेवन सदांच सांवकार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं
आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सुमियाका क्लूत कर, सुमियाका क्लूत कर, क्रिस्ता का क्लूत कर, क्रिस्ता का क्लूत कर, सुमियाका क्लूत कर, सुमियाका क्लूत कर. प्रार्थुया. सर पदवीधरा देवा आमच्या मोगळा बापा, आमी एकदम असक्त, आमचे अष्टंगी कितेंच करूंक आमकां तांक ना. तुज्या एकल्याच पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं नव्या जिवान आनी गटायन आमकां बर आनी तुजो आदार निरंतरी आमकां फावो कर. त्यास आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्रत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. पळया ओ म्हजो सेवाक, हांव ताका सांबाळून धरतां. ओ म्हजो विंसून काडलेलो, ताचे थंय म्हजो आत्मो संतोसता. ताचेर हांवें म्हजो आत्मो घाला. राष्ट्रांक तो नीत हाडटलो. तो बोब मारचो ना वा आपलो ताळो उबारचो ना. रस्त्यार तो आपलो ताळो आयकूंक दिवचो ना. चेंचलेलो चिवो तो मोडचो ना. मिणमिणती वात तो पालवचो ना. खरेंच तो नीत हाडटलो. पृथ्वीर नीत स्थापीत करीसर तो ताकचो ना वा दामचो ना. द्वीप ताचे शिकवणेचे वाट पळयत आसात. जाणें मळब रचलां आनी तें विस्तारलां, जाणें पृथ्वी आनी तांतूं उपजतात ते सगळे आकारलां, जाणें पृथ्वी वयल्या मनशांक प्राण दिला आनी तिचेर चलतल्यांक आत्मो दिला, तोच सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा. हांवें सर्वेस्परान तुका निती पासत आपयलां. हांवें तुजो हात धरला आनी तुका आकारला. हांवें तुका परजेचो करार आनी राष्ट्रांचो उजवाड केला. कुरड्यांचे दोळे उगडूंक, कायद्यांक बंदयांतले सुटका दिवंक, अंधकारांत बसलेल्यांक काळके कणयेंतले भायर हाडूंक हांवें तुका नेमून दवरला. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. हेर कोणाक हांवें भिवंक जाय. सर्वेस्परस म्हज्या जिविताचो खांबो. हेर कोणाक हांवें कांपोवंक जाय. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. जेदवा नश्टे मनीस म्हजे विरोध उठोवन म्हजी मांसां खावंक सोदतात, तेन्ना म्हजेर आड रावलेस म्हजे दुस्मण आदाळतात आनी पांय सुकून पडटात. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. सगळी फौजच म्हजे विरोध उबे रावो. म्हजें काळीज धडधडचें ना. वय एक झुजूच म्हजेर उठो. म्हजो विश्वास हांव केणचो ना. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. ह्या जिवितांस सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलों. इतलें हांव बरोवचोन आसा. वय सर्वेस्पराची वाट पळय, धैर्य घे, दृढ राव आनी सर्वेस्पराक आत्रेगाण राव. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता,
नामान तुका आमच्या राया तू एकलोसो आमा पातक्यांची दया करताय. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे असो. जुआं फॉर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. पास्क परबेक 6 दीस आसतना जेजू बेतनियाक आयलो. ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्लो तो लाजर थंयच जियेतालो. थंय तांणी जेजूक एक जेवण केलें. मार्ता वाडून आसली. लाजर जेजू सांगता पंक्तीर बसलेल्या पैकी एकलो. तो वळू मोरयेन अर्दें लिटर भर अदीक मोलाचें अपुट्ट जटमांसी सुगंध तेल हाडून जेजूच्या पांयांचेर वतलें आनी आपल्या केंसांनी तें पुसलें. घर सगळें त्या तेलाच्या परमळान भरून गेलें. तो वळू जेजूच्या शिसां मदलो एकलो इस्कारियोत जुदास उपरांत ताका विक्रीत करच्याक आसलो तो म्हणालो, हें परमळीत तेल 300 देनाऱ्यांक विकून मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक कित्याक दिवंक नजो आसलो. तो सोर देखून ताणें अशें म्हळें शिवाय ताका दुर्बळ्यांचो हुस्को आसलेलो म्हणून न्हय. आपणा स्वाधीन असलेल्या दुडवाचे चिरयेंत घाल्लें सोर्न काडची ताका सवय आसली. पूण जेजू म्हणालो, तिका तिचे इतल्याक सोडा. म्हज्या निकेपाच्या दिसाक म्हणून तें ती दवरून घेवन दी. दुर्बळीं तुमचें सवें सदांच आसतलीं, पूण हांव तुमचें सवें सदांच आसचो ना. जेजू थंय आसा म्हणून जायत्या जुदेवांक कळीत जालें. देखून ते ताचेर मात्र न्हय, ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्ल्या लाजराचेरय दिश्ट घालचे खातीर थंयसर आयले. प्रधान याजकांनी लाजराकी जिवेशी मारचो निर्धार केल्लो, कित्याक ताका लागून जुदेवां मदले जायते जण तांकां सांडून जेजूक सतमंताले. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आमी भाग्यवंत हापत्यांत आसांव. जेजू आपल्या मरणाक लागीं लागीं सरोन आसा. जेजूक ह्या मरणांतलें निवारूंक खंडीत जावन साध्य आसलें. पूण आपणाचें मिसांव संपूर्ण करच्या खातीर जेजूक निजायकी कुर्सार मरोंक आसलें. देखून जेजू भियेनासतना खावजे नासतना जेरुजलेमाक मुखार वेता. आनी आयच्या दिसा साबाताक 6 दीस आसच्या पयलें जेजू लाजराच्या घरा वेता. थोड्या तेंपा आदीं जेजून त्या लाजराक मरणांतलो जिवंत उठयल्लो. आनी हाचे वरवीं जायतो लोक जेजूचेर फात येवंक सकल्लो. जेजूस देवाचो पूत, सर्ग संवसाराचो धनी म्हणलें जायत्या जाणांनी समजून घेतिल्लें. सबार वर्सां तावन राखून रावल्लो मागलोलो क्रिस्त जेजूस म्हणून सबार जाणांक येदोळूच कळीत आसलें. तरी पूण प्रधान याजक फरिजेव जेजूक लागाड काडूंक प्रयत्न करनासात. तांचीं काळजां धरून जाल्लीं. धरून काळजाच्यांक देवाचें उतर कितें म्हणलें समजना. देखून ते जेजूक जिवीशी मारूंक सोदतात. पूण जेजू
एका विश्वासी आनी सदांच कश्ट सोसूंक तयार आसचो सेवक जावन मुखार सरता. देवान आपणाक दिल्लें मिसांव मनशा कुळाक देवा लागीं राजी करचें, तांकां तांच्या पातकांतलें सुटोवचें आनी सर्गराजावेची वाट दाखोवचें हें मिसांव जेजू जारी करच्या खातीर मोरोंक सयत तो आयतो जाता. कसलें व्हडतें भाग्य मोगाचें न्हू तुका आनी म्हाका. आमी जेजूक फाटलाव करनासांव, कित्याक ताणें आपणाकच आमचे पासत खुर्सार मरण आपणायलें. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें तें वाचप आमी आयकलें. थंयसर आमी पळया, हो एक म्हजो सेवक, विश्वासी तो जावन आसा, सर कश्ट सोसूंक तो तयार आसा, सर मनशा कुळाक न्याय नीत हाडूंक तो ह्या संवसारांत आयला. हर एका मनशाक, लागशिल्यांक आनी पयशिल्यांक सस्नाचें जिवीत दिवंक तो आयतो आसा. आनी त्या पासत तो कांयच उलयना, निशब्द जावन तो मोरणाक वेंग मारता. तर मोगाचें न्हू, त्या जेजूच्या फाटल्यान आमी सोलोवंक प्रयत्न करया. विश्वासी सेवक तो, सगळे कश्ट सोसूंक आयतो आसचो सेवक तो, तुज्या आनी म्हज्या फातका पासत आमकां सोडवून हाडच्या पासत, आमकां बोगसाने हाडच्या पासत. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत निमाण्या पंक्तीर आमी अशें वाचता, हांवें तुका पडजेचो खरार आनी राष्ट्रांचो उजवाड केला. वय मोगाचें न्हू, देवान जेजूक सगळ्या राष्ट्रांचो उजवाड जावन दिला. कुड्यांक चे दोळे उगडूंक, कैद्यांक तांच्या बंदडींतलें सुटका दिवंक, अनकार्यांक तांच्या काळख्यांतावन पयस हाडूंक आनी सर्वांक न्याय नीत कर दिवंक देवान जेजूक ह्या संवसारांत धाडला. त्या जेजूच्या फाटल्यान आमी सोलोवंक प्रयत्न करया, तसो आदार आमी मागया. ताचे परीस आमी देवाक विश्वासी जावन आनी कश्ट संकश्ट येत आसतना देवाक सांडिनासतना ताच्या व्यंगेंत रावंक आनी तसो आदार मागोवंक आमी मुखार सरया. आमेन. बलिदान बापा, तुका आमी आज भेटयता. ओपून घे सवस आमचे, तुका आमी समर्पिता. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आमच्या काळजांत आसच्या सर मागण्या सोवें ते सावां सोवें सर पदवीदार देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, आमी भेटयता त्या ध्यानांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आमची खोटेपणां नपयस करच्याक जेजूच्या कश्टा मरणाचो यज्ञ तुवेंस आमकां आमच्या हातांनी दयाळान घालाय. तो मानून घेवन ससनाचें जिवीत आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमच्याय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. पै अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पळयत बापा, सर पदवीदारा आनी ससनाच्या देवा, सरकारी आनी सर्वतय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं सगळ्या संवसारांत जिवीत मेळ्ळें
आनी आमची काळजां करूंक पावली तुजे महिमेची वाखणी आपल्या कुर्साच्या उतरावरत्या बळान जेजून संवसाराची नीत केली आनी आपली पदवी फांकयली देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेश परतो सर आनी संसार भरला तुझ्या वैभवा सगळी तुका जय सगळी तुका जय सगळी तुका जय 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 सगळी तुका जय सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय सगळी तुका जय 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 सगळी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कसमरण सोसूंक वेच्या आदीं जेजून आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच बरी जेवण जातस ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वरावतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सो गुड परगटुया जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा पिटर पॉल सल्डाना आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर सगळ्या भक्त सांगता तिका प्रिती मोगांत वाडय. जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणींची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांचो ह्या घडी आमी उगडास काडया. देवतांची सर पातकां बगसून तांकां ससनाचें जिवीत फावो कर म्हणून आमी मागया. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. अंकार मरिया देवाचे मेळ संगती सांत जुजे तिसो पोती सांत आर्नोल्ड जॉन्सन यस्विडिसो गडनाड जुजे फ्रेनार्ड मेट्स चायना गेल्लो यस्विडिसो पयलो मिशनरी मरिया हेलेना जोसेफा यस्विडीचे सर मार्तीर भगवन धर्म दिता आनी सर काणी तुका मानवल्ल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगात तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
सरपदवेदार बापा सर वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमेन. मोगाच्यानो परत्यानं आमच्यो सर वैयक्तीक गरजो आमच्या कुटुंबाच्यो गरजो आनी सगळ्या मनशाकुळाच्यो गरजो देवा समोर दवरन सगळ्या संवसारात शांती समाधान माया मोग रास करूं म्हणून मागोन आनी प्रत्येक जावन ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत जेजू संगी सडीत मापान वेळ करसूंकू जाय ती कृपा मागोन जेजून शिकयलेलें तें प्रार्थना आतां आमी धैर्यान म्हणोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतलीं विघ्नां आनवारांतलीं पिडे शिडेंतलीं एकसुरपणांतलीं आनी निराशपणांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय शांती समाधान आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुरंदर जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार खाकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतां मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशोर मने तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुझे येताय आनी राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसूं. माया मोगसो गुर्त जावन एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भावानो आनी भयणीनो ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती हो जावन आसा सोमी जेजू क्रिस्त आमकां आमच्या पातकांतलें सोडोवच्या पासत कुर्सार मेल्लो देवाचो एकलो सपूत शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविता सांबाळूं. आमेन. ये म्हज्या काळजांत स्वागत करता तुज्या येण्याक राखून रावता. ये वेगी ये म्हूण लालेवन मागता. ये तूं सोम्या परता. प्रार्थुया. दयाळ बापा सदां तुज्या भुरग्यांच्या सांगाता राव. या मिसार आमची काळजां आमी तुका ओपून दिलीं आनी तुज्या पवित्र जेवणान आमचे आत्मे तुवें पोसले. तर आतां मोगाळ जागृतकायेन आमकां सगळ्यांक राख आनी तुज्या मोगांत सदांकाल सांबाळ. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. तुमच्याय सवय आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. नमन तुका पवित्र कुसा. नमन आमच्या मोगा करता. नमन कुसा सैतेवंता. नमन कुसा आमच्या सोम्याच्या.